नमस्कार. गोमंतक टीव्हीचेर तुमकां सगळ्यांक माये मोगाचो चवकार. हांव स्नेहा आयच्या इस्टराच्या निमतान तुमकां सगळ्यांक परबी दिता आनी आयच्या बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरां पयलीं पळोवया आयच्यो हेडलायन्स. पास्का निमतान फुडला गोंय जेजूच्या पुनर्जन्माचो दिसा निमतान गोंयांत पातळा उमेदीचे ल्हार. भावीक आयले एकठांय उमेदीन मनयलो इस्टर. दाबोळी विमानतळ बंद करपाच्या चर्चेक लागलो पूर्णविराम. राज्यात पर्यटकांची संख्या वाडत आशिल्ल्यान दोनूय विमानतळां गरजेची सांगता मुख्यमंत्री. हणजुण्या पार्टी उपरांत इंदोर मध्य प्रदेशाच्या तरणाट्याक मरण. आमदार लोबन उक्तायलो ओव्हरडोसाचो दुबाव. फुडलो तपास सुरू आसा. जीपीसीसीचे अध्यक्ष अमित पाटकरान गुड फ्रायडे दिसा हणजुणा जावपी ब्लॅक कॉफी इव्हेंटा वयल्यान गोंय सरकाराचेर केली खर टिका. परवानगी नाशिल्ल्याचो तशेंच पुलिसांनी दुर्लक्ष केल्ल्याचोय केलो आरोप. हरमल खालच्या वाड्यार 6 ते 7 शॉर्ट सर्किटाक लागून उजो. सुदैवान टळी जिवितहानी. आमदार जीत आरुलकरान घडणूक थळार वचून केली पळोवणी. मडगांवांतल्या वॉर्ड मर्यादा विशींचो तापला वाद. वॉर्डाच्या संकेत आनी शिमेंतल्या बदलाक लागून थळाव्या लोकां मदीं पातळा भंयाचें वातावरण. सत्ताधारी पक्षान आपल्या सोयी प्रमाण वाड्याची पुनर्रचणूक केल्या असो आरोप. आतां खबरो विस्तारान. हणजुणा शुक्रार राती जाल्ले एके पार्टे उपरांत 21 वर्साच्या तरणाट्याक दुबावीत पद्दतीन मरण आयिल्ल्याची धक्कोदायक घडणूक मुखार आयल्या. मरण पाविल्लो तरणाटो इंदोर मध्य प्रदेशांतलो आशिल्ल्याची म्हायती मेळ्ळ्या. मेळिल्ले म्हायती प्रमाण हणजुणा एका क्लबात पार्टी चालू असताना अचकीत भलायकी इबाडिल्ल्यान संबंधित तरणाट्याक ताच्या इश्टांनी 2 ते 3 खासगी हॉस्पिटलांनी दाखल करपाचो यत्न केलो, पूण ताची भलायकी हुस्कायची आशिल्ल्यान दोतोरांनी ताका हॉस्पिटलांत दाखल करून घेवंक ना. उपरांत आनीक एका खासगी हॉस्पिटलांत दाखल केल्यार दोतोरांनी ताका मरण आयिल्ल्याचे घोशीत केले. ताचे उपरांत कूड पोस्टमॉर्टमा खातीर जीएमसीत धाडली. मजगती ओव्हरडोसा खातीर संबंधित तरणाट्याक मरण आयिल्ल्याचो दुबाव उक्तायला. मरणा फाटले नेमके कारण पोस्टमॉर्टमा उपरांत स्पष्ट जातले. फुडलो तपास सुरू आसा. मजगती ह्या प्रकरणाची सखोल चौकशी करपाचे निर्देश पुलिसांक दिल्यात. पोस्टमॉर्टमाच्या अहवाला उपरांत ताचे कुडीत ड्रग्स सापडले जाल्यार खर कारवाय जातली अशें आमदार मायकल आनी डिलायलान सांगला. हांवेंय सकाळीं खबर घेतलेली आहा एक फोन मारून आनी पीआयन सांगला इन्व्हेस्टिगेशन चालू आहा आनी पोस्टमॉर्टमाचेर पावतले की तेजो कॉज ऑफ डेथ कितें आसा. एप्रोप्रिएट एक्शन आमी तशेंच आयकलां की एकटो भुरगो ओव्हरडोस जावन एक्सपायर जालो म्हणून. आय हॅव इन्स्ट्रक्टेड द पीआय की हेजे कारवाई करची टू एन इफ ही हॅज डायड अदर देन नॅचरल कॉजीस म्हणल्यार अननॅचरल कॉजीस ड्यू टू ड्रग्स ओव्हरडोस कितें खंय आहा जाल्यार टू फायंड आउट द सोर्स तो खूंय साकून ड्रग्स घेतले. दॅट इज मोर इम्पॉर्टंट टू फायंड आउट अँड टू डू थरो इन्व्हेस्टिगेशन. अँड इफ ही हॅज डायड ऑफ ड्रग्स it is very important that our full police force, should really somebody coming to Goa and dying of drugs overdose brings bad name to our state. So हेजे खर कारवाई करूंक जाय. ऑनरेबल सीएमानूय हितून लक्ष घालूंक जाय. and the PI has to find out the source from where he has got the drugs and see to it that these things are not repeated in future. मजगती ह्या प्रकरणाची सखोल चौकशी करची तशेंच ड्रग्सा खातीर ताका मरण आयले काय ना हाची तपासणी करची अशी मागणी काँग्रेसीचे प्रदेशाध्यक्ष अमित पाटकरान केल्या. तशेंच दोतोरांची खाशेली समिती तयार करून कुडीची तपासणी करून ताच्या मरणा फाटले खरे कारण सोदून काडपाची मागणी केल्या. सकाळी हांवें आतां मिडियाचेर रिपोर्ट पळयला. एक नामनेचो मिडिया चॅनलान मारला की एक 21 वर्साचो इंदोरचो भुरगो ओव्हरडोस ड्रग्जान मेलो म्हणून. आणि आतां हांवें इन्फॉर्मेशन काडलें स्थानीक लोकां कडल्यान दॅट डेथ हॅज ऑकर्ड इन दॅट सेम रईत म्हणटा पळय त्या जाग्याचेर एक इंदोरचो 21 वर्साचो भुरग्याचो जीव बिकॉज ऑफ ड्रग ओव्हरडोस गेला. And I think this full blame comes on the Chief Minister. We condemn this act. We demand
की जो भुरगो आता मेला हे दीस प्रमोद सावंताचे गव्हर्नमेंट इज स्मार्ट इनफ टू मॅन्युपुलेट. वी डिमांड दॅट देर हॅज टू बी अ पॅनल ऑफ डॉक्टर्स. ताजे आता पोस्टमॉर्टम जाता आसतना जो भुरगो मेला 21 वर्साचो, एक पॅनल ऑफ डॉक्टर्स करचे आणि ताजेर सारकी कारवाई जावपाक जाय की कसले ड्रग्स घेऊन तो भुरगो मेलो. It is a youngster who got a heart attack. This is what I've been telephonically told. And as alleged, and a lot of social media comments that it was a drug overdose or something like that. There's nothing, no foul play. The boys who were with him have already told that he had low blood pressure problem. So let the report be out formally from the doctor who has conducted the postmortem, and things will be very clear before the. गोमंतक टीव्ही खातीर हणजूणच्यान विणा मांद्रेकार. हणजुणा ब्लॅक कॉफी इव्हेंटाक लागून जीपीसीसीचे अध्यक्ष अमित पाटकरान गोंय सरकाराक बरेच उजरावन काढले. परव्यानाचो उणाव, पुलिसांचे दुर्लक्ष आणि 21 वर्सां तरणाट्याच्या मरणाची चौकशी करपाची मागणी केली. काँग्रेसीन कॅथलिक समाजाच्या भावनांचेर परिणाम जाल्ल्याची कागाळ दाखल करतले अशेंय सांगले. पळयात. प्रमोद सावंताच्या सरकारान सगळे क्रिस्ताव भावाचो काल सेंटिमेंटलाचो ताणे इन्सल्ट केल्लो आसा. ताणे क्रिस्ताव भावाचे सेंटिमेंट्स हर्ट केले आणि ताचो इन्सल्ट केला. गुड फ्रायडे ज्या दिसा मॉर्निंग जाता, चर्चीनी मासा जाता, मीस आसता, आणि असल्या दिसा हो भारतीय जनता पार्टीचो सरकार एक इंटरनॅशनल आर्टिस्ट कोण तरी ब्लॅक कॉफी म्हणून हाका हाडटा आणि अंजुना धुमशाण घालपाचो प्रयत्न करता. जेन्ना काल आमकां सांजचे कळ्ळें जवळपास 5 वरांचेर की असो हो इव्हेंट थंय जावपाचो आसा, स्थानीक अंजुनेच्या आमची ब्लॉक अध्यक्ष बाय पार्वती हाणें म्हाका कॉन्टॅक्ट केलो. थंयचे आमचे जे बाकीचे आमचे वर्कर कार्यकर्ते आसा, जेन्ना तांणी संपर्क आमकां केलो तेन्ना इमिजिएटली हांवें थंयच्या PIक फोन केलो. ज्या PIचें नांव आसा सूरज गांवस. मुखार ताजे डिटेल आय विल टेल यू. ताज्या उपरांत आय स्पोक टू द डायरेक्टर जनरल ऑफ पुलीस आनी तो म्हाका सांगता की ताका कांय खबरूच ना की राज्यान कितें चल्लां हें DGPक खबरूच नाशिल्ली. ताज्या उपरांत आय ट्रायड कॉलिंग द DYSP, जे अंजुना पुलीस स्टेशन ज्या DYSPच्या अंडर येता, ताजो काल फोनूच लागना. ताजो फोन नंबर नोट करा 7875756025. DGP असल्या ऑफिसराचेर इन्क्वायरी करपाक जाय. गुड फ्रायडेचो दीस आणि DYSPचो फोन बंद. नॉर्मल कॉलूय ताका लागना आशिल्लो. व्हॉट्सएपाचेर ताका हांवें कॉल केला बिकॉज रिकॉर्ड उरुनी म्हणून. नायदर ही हॅज रिवर्टेड द कॉल, नायदर ही वॉज देअर येस्टरडे. सो यू इमॅजिन ह्या प्रमोद सावंत जो होम मिनिस्टर आसा ह्या राज्याचो, ताजे ऑफिसर कशे काम करता. ताज्या उपरांत डेप्युटी कलेक्टर वर्षा परब, हिजो काल फोन बंद. हिजो नॉर्मल कॉलूय लागना, व्हॉट्सएपाचेर रिंग वचना. तिजो नंबर 8308014526. म्हाका दिसता इमिजिएटली ह्या ऑफिसरांचेर कारवाई जावपाक जाय की जेन्ना हे ड्युटीचेर आसता ऑफिशियल नंबरांचे बंद कित्याक. जर तर काल बरच्या सारको आनी एक इन्सिडंट जाल्लो जाल्यार हांकां सोदप खंय. कमिटी प्रेसिडेंट अमित पाटकर हाणे एक प्रेस कॉन्फरन्स दिल्ली आहा की देर इज द ब्लॅक कॉफी इव्हेंट जो वागातोरा शेड्यूल आसलो एका रेस्टॉरंटान which has got a nightclub also. हो इव्हेंट some 3,000 tickets were sold अशें म्हणून ताणें एलेज केलें आनी इट इज अ स्कॅम म्हणून. हांव इतलें सांगूंक सोदता की गोवा गव्हर्मेंट, whether it is Goa police or deputy collector, has not issued any permission. Last night when this came to my notice, I telephonically phoned officers and found out, along with Delilah Lobo also, she called to find out what is going on. So it was
it came to our notice that there was no permission given. This was advertised. The event was advertised, but it being a Good Friday, some NOC was given by the owner of the land, which was revoked because of Good Friday, and that event had no permission from Goa Police, that is Anjuna Police Station, or no NOC from Deputy Collector to hold that event. Means outdoor event which would accommodate 1,500 people. It was told that 1,500 tickets were sold. So there was no this over there. म्हणजे इव्हेंट जावंकूच शकना कित्याक परमिशनूच दिवंक हरमल खालच्या वाड्यार 6 ते 7 शेक्सांक शॉर्ट सर्किट जावन उजो लागपाची घडणूक घडली. थळाव्यांनी उजो पालोवपी दळाक कळीत केले उपरांत उजो पालोवपी दळान घडणूक थळार वचून उजो नियंत्रणात हाडलो. सुदैवान जिवितहानी टळ्ळी. सुमार 30-40 लाखांचे लुकसाण जाल्ल्याची माहिती उजो पालोवपी दळाच्या अधिकाऱ्यांनी दिली. प्रायमरी म्हणजे आमकां राती 2:55 कॉल येयलो. सर आमी इमिजिएटली टर्न आउट केली आनी विदीन 15 मिनिट्स टर्न आउट जाल्यार कंप्लिटली आगीन हे रुद्र अवतार घेतलेलो. ओके सर. आमकां गाडी घालपाक कशीच आमी खूब ट्राय केली. हांवें एक गाडी घातली सुद्दां, पण गाडी आमची मोडली भितून रोमली आनी हें जायना, पालोवपाक मेळना. तरी आमी बकेटीन बी उदक मारून लोकांच्या मदतीन आनी आमचो आमदार सांगीत भाई स्पॉटार प्रेझेंट आसलो आनी त्याच्या सहकार्यान त्याच्या गायडन्सान सगळे आमी फूल रातचे 4 जायसर ती आग कंप्लीट केली. सर कितें लॉस जाले ह्युमन इंजुरी बी तशें कितें ना. ह्युमन इंजुरी कांयच ना. सगळ्यांक आमी मॅनेज केले सगळे. ओके. आणि कितें लॉसीस सर? लॉसीस मे बी अजून नॉट एस्टिमेटेड केला, आयडेंटिफाय जावंक ना. तरी पण 4 ते 5 लाख जातले. आणि राती साधारण 2:30 ते 3च्या दरम्यान हांगा हो लायटीचो खांबो आसा, ते लायटीच्या खांब्या वचून कितें स्पार्क जालो आनी तो थंय हांगा शेक आसा, त्या शेकाचेर पडलो आनी थंयसर उजो लागलो. आमचे 2 स्टाफ हांगा बसलेले, तेंच्यांनी तो पळयलो. सो तांकां बारीक दिसली म्हणटकूच ते पळयले आनी आपल्या स्टाफाक सांगपाक गेले की अशें आसा. मग तो स्टाफ आनी भायर सरता म्हणसर तो आग व्हडली जाली. व्हडली जातात तेंच्यांनी आपल्या ओनराक हें केलें. हेका लागता म्हणसर फुडल्या शेका गेली, तेचे फुडल्या शेका गेले. तेव्हा मागीर सगळ्यांनी एकामेकाक फोन मारून सगळे आमच्या गांवा वाड्या वयले लोक आसले पळय ते सगळे आमी हांगासर धांवन येवन आमी खूब प्रयत्न केले आग नियंत्रण हाडपाचे, पूण आग खूब व्हडली आसलेली, तेतून शक्य जालें ना. पूण तरी पण थोड्या काळान आमचे सगळे भुरगे जास्तीचे येवन सगळी ही आमी आग घालोवपाक समर्थ जाले. मडगांवांतल्या वॉर्ड मर्यादा विशींचो वाद चड खर तापला. वॉर्डाच्या संख्येत आनी शिमेंतल्या बदलाक लागून थळाव्या लोकां मदीं भयाचें वातावरण निर्माण जालां. ह्या प्रक्रियेचेर सावियो कुतिनो, चिराग नायक आनी केतन कुडतरकारान खर तिडूक उक्तायला. सत्ताधारी पक्षान आपल्या सोयी प्रमाण वॉर्डाची पुनर्रचणूक केल्या असो आरोप तांणी केला. भौगोलिक नकाशा प्रमाण न्हय तर मिक्स मॅच पद्दतीन शिमूच घाल्ल्याची टिका केल्या. आरक्षणाच्या नांवान राजकीय फायद्या खातीर वाड्यांची वांटणी केल्ल्याचोय आरोप केला. ह्या फाटभुंयेर मडगांवांत गरम राजकारण जावपाची शक्यताय आसा. पळयात. वॉर्ड मर्यादेक लागून मडगांवाक वॉर्डवाद निर्माण जाला. वॉर्डाच्या संख्येत आनी शिमेत केल्ल्या बदलाक लागून नागरिकां मदीं भयाचें वातावरण पातळ्ळां. हे प्रक्रियेचेर सावियो कुदिनो, चिराग नायक आनी केतन कुडतरकारान खर नाराजगी उक्तायल्या. भौशीक बांदकाम मंत्र्यान आपल्या सोयी प्रमाण वॉर्ड परतून काडल्यात असो आरोप सावियो कुतिनो हाणें केला. ही प्रक्रिया सारखे नाशिल्ल्याचे चिराग नायकान सांगले. ही मर्यादा मिक्स मॅच स्वरूपात केल्या आनी भौगोलिक नकाशा प्रमाणे न्हय अशी टिका केला. आरक्षणाच्या नांवान सत्ताधारी पक्षान स्वताच्या फायद्या खातीर वॉर्डाचो आंकडो बदलला असोय आरोप जाला. हे सगळे घडणुकीक लागून मडगांवचे राजकीय वातावरण गरम जाला आणि फुडल्या दिसांनी संघर्ष आनीकूय खर जावपाची शक्यताय आसा अशें ते म्हणटात. आयकात. ही फाटली जी एरिया सांतेरी म्हणटा ती वॉर्ड नंबर 23 आणि हो जो एरिया वॉर्ड नंबर 24
आता त्याची फुडलो एरिया म्हणजे या कॉलमर 24चा मुखार भाग तो रातवाडो एरिया LNL ODची ही बिल्डिंग वॉर्ड नंबर 23 हांगा घातला. सो 23, 24 परतून 23 आनी मागीर त्याच्या उपरांत आख्या भाश रावनफोड आहा ते 24 म्हळ्यार कशें काय म्हणटा पयलीं 23 मागीर 24 मागीर परतून 23 मागीर 24 जॉग्राफिकल कंटिन्युटीच ना. सो हे खंय तरी रॉंग जाला हे सामकें दिसून येता आनी सडन पॉकेट्स काडून हे डिफरंट वॉर्डाक टच केल्ले आहा मज केल्ले आहा कोणा तरी फेवर करपाक आनी हे भाशेन लोकांक कामाय पाड पडटली. सो हे खंय तरी रेक्टिफाय जावपाक जाय आमचो स्ट्रॉंग डिमांड आहा आनी हे सिमिलर प्रोसेस आहा तो हांगाय जाला आझाद नगर पेडा मागीर आके मोतीनगर सेम एंटायर मारगांव हे भाशेन केला पॅचवर्क केला. आमचे PWD मिनिस्टराचें हरशीं काम रोड पॅचवर्क करपाक पूण हांगा दिसून येता की इलेक्ट्रल रोल डिलिमिटेशन वॉर्ड डिलिमिटेशना पॅचवर्क केल्ले. सो हे सगळे चॅस गेम जी आसा न्ही हे आमचे पॉलिटिशियन हे भाशेन करतात आपल्या सादोवपाक आपल्या जाय ते भाशेन सादोवपाक. सगळ्यान सरप्रायझींग गोश्ट म्हणल्यार जे पळय आमचे मडगांवचे 11 वॉर्ड आशिल्ले वॉर्ड 12 ते 22 तांचो नंबर चेंज करून आतां नंबर आसा 14 ते 24 म्हणल्यार वॉर्ड नंबर 12 मडगांवचो आतां जाला वॉर्ड नंबर 20. हे तांणी कित्या खातीर केलां एक रिजर्वेशन पॅटर्न तांच्या हातान उरचो आनी वेगळे तरेन जनरल वुमन OBC ह्या तरेन एक रिजर्वेशनाचो पॅटर्न तांच्या हातान उरून तांकां जाय तशें जावचें. सगळ्यान आतां मोस्ट इम्पॉर्टंट पार्ट इज फर्स्ट टायम वॉर्डाच्यो आमच्यो जॉग्राफिकल बाउंड्रीज मॅच जायना. देर इज अ डिस्कनेक्ट. म्हळ्यार पयलीं समज जर एका वॉर्डान 3 बूथ आशिल्ले जे तिनूय पार्ट ज्यांच्यो बाउंड्रीज मॅच जाताल्यो आतां बिकॉज ऑफ हांव परत सांगता बिकॉज ऑफ वोट बँक पॉलिटिक्स आनी त्या कॅन्डिडेटाक अकोमोडेट करपा खातीर खंयचेय पार्ट खंय घाल्या ज्या जाग्याचेर तो नाजाल्यार ती स्ट्रॉंग आसा. आता 24 केले ते 25 आशिल्ले 24 वॉर्ड केले. ही एक नवी स्किमूच केल्ली ते भशेन कळ्ळें तुका. म्हणजे ही तुमी घेया हे आमी करता हे आनी हे तुमचे लागता कित्याक जे कोण पळय घेवन जे पळय कोणाक उडोवपाक शकना तांचो वॉर्ड काबार करप. तुमी ते वॉर्ड 2 करा नाल्यार वॉर्ड 3 करा नाल्यार रिजर्वेशन करून ताका OBC करा लेडीज करा कितेंय करा. लोक आपलो मॅन्डेट खंय दिवपाक जाय पळय न्ही तो दितलेच. आमच्या घोटाळा कडेन हे जे केला तें रॉंग आसा आनी कंटिन्युटी जर मेळ्ळी जाल्यार लोक बरे फायदे पडटा आशिल्ले. तो वॉर्ड 13 न्ही तो आमकां 22 केला आनी अशें भानगडी अशें केल्या की जी पळय आमची पळय ती वॉर्ड 13 म्हणून पळय आमचो एक जॉग्राफिकल तो पळय अटॅचमेंट आशिल्लो सगळो न्ही परत सर्कीट आशिल्लें तें सगळें फोडून उडयलां आनी आमकां 22 केल्या. आझाद नगरांत 726 वोट आसा आनी आझाद अख्खें मडगांव आनी अख्खें गोंय जाणा आझाद नगर कोणाचे कब्जे ना तो. म्हणजे ह्या कॅन्डिडेटाक अनोपोज हाडपाचो मागीर आमी दुसऱ्या इलेक्शन दुसऱ्यान बसचे कित्याक तोंड घेवन ते आनी तुमी डायरेक्ट हाडा मरे भिला कित्याक मडगांवकार आहा तो एक जर हे करपाक कित्याक भानगडी करपा जाय. पार्टान वार्ड नंबर 19 पडटा 19 पडटा जाल्यार म्हाका सांगात म्हाका काडला पार्ट 49 घातला वार्ड 49 घातला आनी मुगे पार्ट 10 आहा तो काडून 69 घातला. कितें करता म्हाका खबर ना. आतां इतलो कित्याक भिता कोण भिता खबर ना. हे बारीक कुडके करून हिंगाचे थिंगाचे हिंगा करून घातल्या ते तो मुखार कोण कावन्सील जाता इल्ले कुडक्याक इल्ले काम कशें करतलो एकूच जॉग्राफिकली एकूच करपा जाय. गोमंतक TV खातीर रिपोर्टर गौरांग प्रभू मलकणेकार. मतभेद कुशीक दवरून गोवा फॉरवर्डाचो मुखेली आनी फातोडेचो आमदार विजय सरदेसायन फोंड्या पोटवेंचणुकेंत काँग्रेसीचो उमेदवार केतन भाटीकाराच्या प्रचारात वांटेकार जावचें अशें आवाहन दक्षिण गोंयचो खासदार कॅप्टन विरोधन केलें. भाजपाक हरोवपा खातीर व्यापक हीत लक्षात घेवन एकठांय येवपाची गरज आशिल्ल्याचें विरेतो उलयलो. I was campaigning for Dr. Ketan Bhatikar house to house, and the ground support what he is having and the ground reality, Congress candidate Dr. Ketan Bhatikar is winning hands down. Now about Goa forward, I was watching from Delhi
I think so during the assembly session, 1-2 days of the session, there was some misunderstanding, some, tu me, calling words. So it was unfortunate. And I think so as an alliance partner, Goa Forward has to participate and directly campaign for Dr. Ketan Bhatikar. Misunderstanding can be sorted out. As an alliance partner, there are channels of discussing and sorting out matters of misunderstanding or whatever allegations have been put against each other. But I appeal to Goa Forward, please come out. This is your chance to prove your allegiance. We know they've got good influence in Ponda. So I appeal to Mr. Vijay Sardesai, the president of Goa Forward, please set aside whatever differences are there. We'll sort it out. But in the larger interest of defeating the divisive government, the failed corrupt government BJP, please come and support Dr. Ketan Bhatikar. मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी काँग्रेस पक्षाचेर खर टिका करीत फाटल्या 50 वर्सांत काँग्रेसीन देशा खातीर कांयच करूंक ना, फक्त लुटमार केल्ल्याचो आरोप मुख्यमंत्र्यान केलो. तशेंच काँग्रेस पक्ष खोटो आनी कोट्यांनी रुपयाचो घोटाळ्यांत अडकून उरिल्लो पक्ष अशेंय तांणी म्हणलें. फोंड्या पोटवेंचणुकेक मतदारांनी रितेश नायकाक तेंको दिवन भाजपाच्या डबल इंजिन सरकाराक बळगे दिवपाचें आव्हान केलें. तशेंच 2027त भाजपाकूच जैत मेळोवन दिवपाचें आव्हानूय तांणी केलें. काँग्रेसीन फाटल्या 50 वर्साच्या कार्यकाळात कांयच करूंक ना. वयल्यान जाल्यार ह्या देशाक लुटपाचें काम केलां आनी आतां उरलेलेय बी जे आहा पळय जॉयन जाल्या तेय कितें तरी मेळटा जाल्यार आपल्याक लुटपा खातीर फोंड्यांतले लोक थंयसर जॉयन जाल्ले आसा. हांव तुमकां मुद्दामून सांगता ही फटिगाची पार्टी आहा, ही लुटारूंची पार्टी आसा. तुमी हिस्ट्री काडून पळयात. हांव जर तांची हिस्ट्री सांगूंक वचत जाल्यार खंयचे स्कॅम तेंच्यांनी करूंक ना कदाचित तुमकां खबर आसचें ना. म्हणजे 2G स्कॅम पासून ती कोट्यांची स्कॅम जी आसा पळय न्ही ही काँग्रेसच्या कार्यकाळात ह्या देशाक लुटला म्हणपाक काय हरकत ना, ह्या गोंयाक लुटला म्हणपाक काय हरकत ना. म्हणून हांव तुमकां रिक्वेस्ट करपाक आयला की तुमचें एक मत हे बाब रितेश रवी नायक हाका विधानसभेत तर पावयतले बट त्या बरोबर तुमी डबल इंजिनचें सरकार म्हाका आनीक स्ट्रेंथ दितले, म्हाका आनीक घट्ट करतले आनी परत एकदा 27 डबल इंजिन सरकार हाडटले. बनावट डॉक्युमेंट प्रकरणात लुत्रा भावाक 14 दिसाची न्यायालयीन बंदखण फरमायल्या. 5 दिसाच्या पुलीस बंदखणे उपरांत म्हापसा पुलिसांनी कारवाय केल्या. फोंडा मतदारसंघातल्यान आप पार्टीचो उमेदवार गितेश नायक हाचे आड नॉन बेलेबल वॉरंट न्यायालयान रद्द केला. ह्या निर्णयाक लागून राजकीय मळार नेटान चर्चा सुरू आसा. ह्या निर्णयाक कायदेशीर जैत अशें म्हणत गितेश नायकान येवपी वेंचणुकेतूय जिखपाचो आत्मविस्वास उक्तायला. भाजप आनी काँग्रेसीन ताची प्रतिमा कलंकीत करपा खातीर हो राजकीय कट रचला अशेंय मत तांणी मांडलें. अशा राजकीय रणनितीक लागून बळी पडचे न्हय असो उलो गितेश नायकान लोकांक मारलो. मजगतीं फोंड्या राजकीय वातावरण आतां बरेंच गरम जाला आनी सगळ्यांचें लक्ष येवपी पोटवेंचणुकेचेर आसा. जेजूच्या पुनर्जन्माचो दीस म्हण इस्टर पुराय संवसारभर मनयतात. गोंयांतूय मोठ्या उमेदीन इस्टर मनयलो. गूड फ्रायडे उपरांत येवपी तिसऱ्या दिसा इस्टर संडे मनयतात. ह्या दिसा जेजू मरणाचेर मात करून परतो जितो जावन आयिल्लो अशी श्रद्धा आसा. भावीक व्हडा उमेदीन हो दीस मनयतात. पळयात भाविकांची उमेद.
सगळं बाबा पयल्यान आयज आमी जाणा ते परी आमच्या क्रिस्ती धर्मांत आमी जेजूच्या पुनर्जिवनपणाची परब समोर उमता आनी ह्याच पुनर्जिवनपणाच्या परबे सुमयार आमी बोड्डा गोगोड ह्या वाड्यांत बागेंत जोकीच्या पुरसाची परब मनयता आनी हांगासर आतांच परबेचें मीस सोंपलां आनी आतां खुशालकायेन आमी एकामेकाक परबी दिल्या तर फुडल्या सातोड्यान आमी कुटुंबाचेर आशिर्वाद घालूंक येतले सोमार ते सोनवार पर्यंत हो कुटुंबाचेर आशिर्वाद चलता तर आयज सगळ्यांक ही परब आमी खुशालकायेची आनी कृपेन भरलेली वतलेता कित्याक जेजू आमकां सगळ्यांक खुशाल करूंक आयलो आनी जेजू आमकां सगळ्यांक पवित्र करून स्वर्गार गेलो आमकां ताणें वाट तयार तर देवान तुमचेर तुमच्या कुटुंबाचेर आपल्या पुनर्जिवनपणा जाल्ल्या जेजूची खूब बेळसांवां होतो म्हूण आमची मागणी कालचे राती मध्यानी मीस सोंपले उपरांत आमी एक पुस्तक उजवाडाक हाडलां जाचें नांव द चॅपल ऑफ सेंट जोकी बोड्डा मारगांव आनी ह्या पुस्तकाचेर आमच्या बागेवन जोकीच्या कपेलाचो जायतो इतिहास आमकां वाचूंक मेळ्ळो आमी सगळीं बोड्डेकारां हाचो फायदो काडल्यार आमी जायतें शिकूंक पावतले आनी आमकां जाय ती जाणविकाय आमकां कपेला विशीं मेळटली तर कोणाक कशी तांणी आमच्या कपेलाच्या ऑफिसांत येवन ही पुस्तिका घेवची सगळ्यांक तुमकां देव बरो दीस हांव आवाज गोंयचो बुलेटीन हांगाच सोंपता हांव स्नेहा तुमचो निरोप घेता अशेंच अपडेटेड खबरां खातीर आनी खाशेल्या कार्यावळी खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही ये मेरी पहचान और ये पारुल यूनिवर्सिटी की पहचान. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडतात फकत राजकीय न्हय सामाजिक सांस्कृतिक तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही तुमचो टीव्ही आम्ही तुमचे प्रश्न मांडतात तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो आमचो संघर्श तुमचे खातीर आम्ही लढतात गोंया खातीर आमचे सुपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर तुमचो टीव्ही गोमंतक टीव्ही.